आनी देवाचे उतार प्रचारांत की देव अजापा फाटल्यान गी ह्या तुजी भावार्थ तोदळ मात अजापां पळयल्यार मात्र म्हजो भावार्थ गी ह्या देवाची उतरायच्या जानवायेचेर देवाच्या उतराच्या जानवायेचेर देवाच्या उतरांच्या फावराचेर तुजो भावार्थ परजळटा गी. तुका अजापां जाय गी तुका देवाचे उतार जाय खंयच्यो तुज्या जिणेची बुनयाद म्हणून हो आयतार तुका इसारता. आफ्रिकांत एका दुसऱ्यो देशी सांगाता मेळून 3 वर्सांचो तांणी देवाच्या उतराचो संभ्रम आचरण करचो म्हणून तांणी निश्चय केलो. नाना देशीचे सांगाता मेळ्ळे आमी देवाच्या उतरांचो कसो प्रसार करियेत, क्रियात्मक तरान देवाचे उतार कशे ओंपयेत हेरांच्या काळजांनी आनी हेरांक ते पावचे बरी कशें करियेत म्हणून तांणी प्लॅन करून आनी 3 वर्सां नंतर सांगाता मेळचें म्हूण जालें. 3 वर्सां नंतर सांगाता मेळ्ळी आनी तुमी कशें देवाचे उतार कशें प्रसार केलें आनी तुमकां फळ मेळ्ळो गी म्हणून विचारलें. त्या जाल्यार एका देशीचे म्हणाले आमी मस्तू प्रिंट मिडिया म्हळ्यार आमी करतल्यो आनी ते पिक्चरां प्रिंट करून लोकांक दिलें म्हूण. त्या जाल्यार तांणी विचारलें तुमकां आशिल्लो फळ मेळ्ळो गी तातूंत देवाचे उतार प्रसार जालें. ना आमी इतलो खर्शिल्लो पयसो आमकां आशिल्लें कांय प्रतिफळ मेळोंकूच ना म्हणाली. तशेंच आनी एका देशीच्या लागीं तांणी विचारलें तुमी कितें केलें म्हूण. आमी बिदी नाटकां केलें. आमी हळ्ळे वचून बिदींनी वचून आमी देवाच्या उतराचें नाटकां करून बिदी नाटकां करून प्रसारलें. तुमकां आशिल्लें मेळ्ळें गी. ना तितलें फळादीक आमी इतलो खर्शिल्लो जाल्यार आमकां तितलें फळादीक जावन मेळोना तसो फळ मेळोना म्हूण. मग तुमी कितें केलें. आमी एक पिक्चर काडलें म्हणलें आनी एका देशीची. आमी व्हडलें पिक्चर काडलें थंय लोकांक दाखयलें म्हूण. लोकांक खुशी जालें पूण फळ मेळ्ळो गी. ना फळ मेळोना आशिल्लो फळ मेळोना आमी इतलो खर्शिला पयसो आशिल्लें फळ मेळोना म्हूण. मग त्या वेळार आनी एक देशीची उठली आनी म्हणाली तुमी कितें केलें गे म्हूण. आमी कांय करुना विशेश कांय करुना आमच्या देशी जितावन पवित्र पुस्तक वाचून तें नियाळून आपल्या जिणेंत तें पाळून आसलीं एक 2 कुटुंबां मुखार आयलीं आनी म्हणालीं आमींत एक खंय देवाचें उतार ना गे थंय जियेता म्हणून तीं पयशिल्ल्या गांवाक वचून जियोंक लागलीं आनी देवाच्या उतरा प्रकारान नियाळ्ळ्या प्रकार तांणी तीं जियेलीं माये मोगान न्याय नितीन एकामेकाक सहकार दिवन एकामेकाच्या गरजां पावन तीं थंय जियेलीं आनी थंय तुमकां आशिल्लो फळ मेळ्ळो गी. वय आमी एका हळ्ळेंत पावणशे कुटुंबां आसल्या कडेन आमी एक 6 म्हयने जियेतना थंय आमकां प्रतिफळ मेळ्ळो. तीं पुराय जाणांनी देवाचें उतार स्विकार केलें. नंतर थंयचे आमच्या मरीत जियोवन तीं दुसऱ्या हळ्ळेक गेलीं आनी तीं जियोंक लागलीं थोडीं स्पिरितान बरोवन आनी आमी दुसऱ्या हळ्ळेक गेल्या जायत्या जाणांक स्वार्था लाभली म्हणून. मुगाच्यानो लिव्ड एक्सपिरियन्स जियेल्लो अणभव पवित्र पुस्तकाचें उतार जियेल्लो अणभव ताचे तलें व्हरतें पवित्र पुस्तक वोमचें तसलें विधान दुसरें ना. देखून हो आयतार तिसरो आयतार पवित्र सभा उलो दिता आमी पवित्र पुस्तकाचो मोग करूंक आनी पवित्र गूण रितीन पाळूंक आनी गूण रितीन अर्थ करून जियोंक आनी तें प्रसार करूंक हो सादारण काळचो तिसरो आयतार आमकां उलो दिता. ह्या आयतारा दिसा आमकां पवित्र पुस्तकाचें वाचप लुकाच्या वंजेलांत 1-4 पयलें तें नियाळया. सान लूक एक मोठो विवार दिता. पयल्यान सान लूक ताचें उक्तावण करता ताचो वांजेल मोठो विवार दिता आपलो वांजेल आरंभ करता आनी हो विवार मोगाच्यानो देवाच्या उतराक गूण रितीन पाळोवंक अवकाश करून दिता आनी हो विवार आमी देवाचे उतार गूण रितीन पाळूंक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी अवकाश करून दिता. हो ल्हानसो विवार पयलेचो तो आयच्या आयताराच्या वाचपान पयलें आसा. तूं पवित्र पुस्तक कशें एप्रोच करताय कशें तें स्विकार करताय न्ही. हाव ऑफन यू रीड इट कितले फावटी तूं वाचताय तें. तूं पवित्र पुस्तक वाचताय गी. पयल्यान पयलें तूं पवित्र पुस्तक वाचताय गी. तें वाचचें आशा अत्रेक तुका आसात गी. तूं तो बरें करून अर्थ करताय पवित्र पुस्तक तूं बरें करून अर्थ करताय गी.
देवाचे उतार तुज्या बावार्थ्याचे जिणेची बुनयाद तुवें करपाक लागी, तुज्या बावार्थ्याचे जिणेक देवाचें उतार तुवें बुनयाद करपाक लागी ह्या अजापां पळोवनची टीव्हीचेर ओसऱ्यां पळोवनची, ते मात्र ताचेर तुजो बावार्थ उपयोगन आसा गी. ह्या देवाच्या उतराचेर तुजो गूंड कन्सोन आसा. हें आज सांत लूक आमकां विचारता. देवाचे विशीं तुजी जाणवायेची पळय, पवित्र तुज्या देवाच्या विशयान तुका जाणवाय जाय. देव कोण गी म्हणल्यार तुका समजणी जाय. त्या समजणेक पवित्र पुस्तकाची बुनयाद गी. पवित्र पुस्तकांत हांव चिंत्ताय की ह्या अजापा म्हणून देव व्हडलो अजापा करचो ओसऱ्यागार म्हणून म्हणटाय. जायते हांवें पळयलां टीव्हीचेर आनी पुरा जायते प्रचार करचे ब्रदर्स आयल्यात आतां. तोलो व्यक्ती वो व्यक्ती पुरो प्रचार करता. व्हडलो व्हडलो अजाप हांवें तें अजाप केलें, हांवें हय अजाप केलें, हांवें तें अजाप केलें, ताका गूण केलें, तो पडलो वो उठलो म्हणून आनी प्रचार करतात. आनी देवाचे उतार प्रचारांत गी देव अजापा फाटल्यान गी ह्या तुजी बावार्थ तो मात्र अजापां पळयल्यार मात्र म्हजो बावार्थ गी ह्या देवाची उतराच्या जाणवायेचेर, देवाच्या उतराच्या जाणवायेचेर, देवाच्या उतरांच्या फावराचेर तुजो बावार्थ परजळटा गी. तुका अजापां जाय गी, तुका देवाचे उतार जाय. खंयचे तुज्या जिणेची बुनयाद म्हणून हो आयतार तुका विचारता. पवित्र पुस्तक आमच्या चिंतपाच्या वर्तेन देवाचें ज्ञान आमी कितें चिंतप, इमॅजिनेशन करता ताच्या वर्तेन देणें. इट्स बियॉन्ड आवर इमॅजिनेशन. वर्तेन देणें आमच्या चिंतपाच्या मिक्वाल्लें देणें. देवाचें उतार तसो मोग उकडापण करता. एक देवाचें उतार खायलें गी म्हूण विचारता. देवाचें देणें, देवाचें मोग, देवाचो मोग उकडापण करचें देवाचें देणें म्हणचें. तें देवाचें वर्ड ऑफ गॉड इज गिफ्ट ऑफ गॉड. तसो मोग, तसो अखंड मोग, तसो मोवाळ मोग, देवाचो मोग व्हरतो मोग, साक्रिफिसान भरिल्लो मोग, आमकां साल्वासान दिवचो देवाचो मोग, ताच्याच पुता दिवचो मोग, हें सगळें ताची काकूळटा जया माया ताच्या बॉक्सांनी सगळें देवाचें उतार आटापून आसा. तो देवाचो मोग आमकां पासरता. आनी देवाचें संपूर्ण प्लॅन देवाचे उतार उगाडटा. हें देणें देखून देवाचे उतार खायलें म्हळ्यार एक देवाचो मोग, एक ताचें दैवीक मांडावळ, देवाची परिपूर्ण मांडावळ तें उगडाप करचें देवाचें देणें. ताचें डेफिनेशन देवाच्या उतराचें. देवाचो मोग उगडापण करचें देवाचें देणें आनी ताचें प्लॅन, डिवायन प्लॅन, ताचें परिपूर्ण परफेक्ट प्लॅन उगडचें देवाचें देणें आमकां पवित्र पुस्तक जावन आसा. पवित्र पुस्तक मोगाचें न्हू आमची पवित्र पुस्तक आमचें जिणेचें त्याच्यांत तात्पूर्ण आनी तें आमचें आमी जाणा जावचें. देव पवित्र पुस्तक जाणा जाय आमी. तें परिपूर्ण आमी जाता तितलें तें वाची जाय. सगळो बायबल आमी वाचिचें. हर एक श्लोक तयार करी जाय. हर एक आमी हर एक तयार करी जाय. आमची जिणी तयार, आमच्या जिणेक जाय जाल्यार आमच्या जिणेक बॉल दिवंक तें तयार करचें. हर एक श्लोक हांवें नियाळ करचें आनी आमकां तयार करचें, वाचिचें आनी हर एक श्लोक हांवें तयार करचें. त्या प्रवाद्यांनी देवान उगडापान केल्लें सगळें आमच्या जिणेची बुनयाद जावन आमी सोडी जाय. हर एकल्यान हांवें सोडी जाय. प्रवाद्यांनी तें देवान उगडापान केल्लें, तें उगडाप केल्लें आमच्या जिणेची बुनयाद जावंक हांवें सोडिचें. देखून हेर दुसरें खंयचे म्हज्या जिणेचे बुनयाद जावन नजो, ओसऱ्यांपरा म्हज्या जिणेच्यो बुनयाद जावन नजो, देवाचे उतार म्हज्या जिणेचे बुनयाद जायचे. देवाच्या उतरांची एक प्रत्येक विशय ध्यान करचें आमी. देवाच्या उतरांची प्रत्येक विशय ध्यान करया. एक विशय देवाच्या उतराची मस्त विशय आता देवाच्या उतरांत, तांचो एक प्रत्येक विशय आमी ध्यान करया. देवाचें उतार 100% तें देवाचें काम. 100% देवाचें काम. आनी 100% मनशा बरोवपी मनशाचें काम. मनशा बरोवपीचें काम. ह्युमन ऑथर मनशा बरोवपीचें तें काम. तशें म्हळ्यार मनशा बरोवप्यान पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा संपूर्ण सहकार कॉपरेशन दिवन हर एक बूक ताणें बरयला. हर एक बूक पवित्र पुस्तकांत जायते बूक आसात. हर एक बूक ताणें बरयला पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा ताणें बरयला. पूण बरयला मनशा ताच्या हातान बरयला. देखून देवान गॅरंटी दिलां की कितें बरयलां तें ताच्या काळजांतावन, ताच्या प्रेरणा काळजांतावन आमकां आयलां. देवाच्या काळजांतावन आयलां. कितें बरयलां तें कोणाच्या काळजांतावन आयलां?
देवाच्या काळजांतल्यान आयलां. कोणाच्या प्रेरणाकाल आयलां? देवाचें प्रेरणाकाल आमकां आयलां. मुखाच्यान त्या देखून पवित्र पुस्तक एक जॉयंट एफर्ट जावन आसा. तें पवित्र पुस्तक वयता राती येवन ह्या दिसाक येवन ह्या पंथ्यापारार येवन आमच्या हातान दिल्लें न्ही. तें जॉयंट एफर्ट देवाचें आनी मनशाच्या बरोवप्याचें, मनीस बरोवप्याचें जॉयंट एफर्ट, दोगांचे प्रयत्न. जॉयंट एफर्ट हें एक जॉयंट प्रयत्न सांगता 6 प्रयत्न आनी तें उगडापान करता गी देव मनशा बरयणाराक वापरता म्हूण. तो मनशा बरयनाक ह्युमन ऑथराक यूज करता. मनशा बरोवपीक बरोवपी मनशाक तो देव वापरता. ताच्या दैवीक शेवटा खातीर मनशाक तो वापरून ताचो दैवीक शेवट ह्या संवसारा वटणी दैवीक शेवटा खातीर मनशाक तो वापरता आनी ताचें प्रेरणाकाल आयिल्ल्यान देवाचे उतार तो मनीस बरयता. दुसरें कारणाक लागून हें अर्थ करचें भोव करचें. पयलें कारण आमकां कळ्ळें कितें गी म्हणून. दुसऱ्या कारणाक लागून हें अर्थ करचें देवाचें उतार अर्थ करचें भोव वाजबी जावन आसा. पयल्यां 2 कारणां आसात. 2 कारणां खातीर आमी देवाचे उतार आमी अर्थ करूंक हाडीचे. पयल्यान कितें गे पयलें कारण कितें गे म्हणून. पयलें कारण तें जावन आसा तें देवाचें उतार उगडटा गी तें देवाचें काळीज आनी ताचें सत उगडापान करता. हें पयलें आमी जाणा जायचें. देवाचें काळीज तें उगडटा. देवाच्या काळजान कितें आसा? दया आसा. देवाच्या काळजान मोग आसा. देवाच्या काळजान बोगसाण आसा. देवाच्या काळजान फारीकपण ना. देव बक्षिता. देव दयाळ, मोगाळ, काकूळदार, तो नितीदार आनी हें पुरो देवाचें काळजाचें उगडापान करता. तो आमचो मोग करूंक खंयच्या पंथाक तो फाव येता गी म्हणून देवाचें काळजांत देवाचें काळीज तें उगडापान करता. तें आमी अर्थ करून आटापोवंक आमी प्रयत्न करचे. ताचो अर्थ जेजूचें देवाचें काळीज आमकां कळटाना आमचें जिवान रुपांतर जाता. ताच्या काळजा बरें आमच्या काळजा काळीज जाता. ही देवाचें उतार देवाचें काळीज उगडापान करता. देवाचें सत उगडापान करता. कितें सत की देवाचें सत आमकां उगडापान करता. देखून आमी देवाच्या उतराचो मोग करचें. देवाचें काळीज उगडापान करता. देवाचें सत उगडापान करता म्हणून ताचे वरतें देणें आमकां खंयच्या. देखून देवाचे उतार आमी ताचो मोग करचें. देवाच्या उतराचो आमी मोग करचें. तें मनशा बरयणाऱ्याची विशेश व्यक्तित्व मनशा सैम ताचें विशेष व्यक्तित्व लुका एवंजेलो आसतना ताचें विशेष व्यक्तित्व ताचें आसक्त तें ताचें काळजांत देवाचो मोग तें सगळें आमकां उगडटा. मनशा बरयणाऱ्याचें व्यक्तित्व विशेश व्यक्तित्व तें उगडापान करता. पवित्र पुस्तकाचो मोग आमी करी जाय. पवित्र पुस्तकांत पूर्ण बेनिफीट कितलें बेनिफीट आसा तें सगळें आमी जोडी जाय. पवित्र पुस्तकांत बेनिफीट आमच्या जिणेक कितें पुरो मेळटा तें सगळें आमी जोडून घेवचें हर एकल्यानी.